शुभ वार्ता. Matthew, verse 9, word 36-10. लोकांचे जमे पळोवन ताचे काळीज कळवळान भरले. कित्याक गवळी नसलेल्या बोकड्याबरी ते घुसपुडून भिजूरले. देखून जेजू आपल्याशी लागीं म्हणालो, पिका वळये तेश्ट आसा, पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाचे दन्या लागीं ताणे आपल्या पिकाच्या शेतान वावराडी धाडच्याक मागा. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयले आनी देंवचार धांवडोवचो आनी सर रोग आनी पिडाशिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. त्या 12 धर्मदूतांचीं नांवां हीं: पयलो सिमांव, जाका पेद्रू म्हूण आपयतात, आनी ताचो भाव आंद्रे, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव, फिलीप आनी बार्थोलोमेव, थॉमस आनी सुंकागार म्हणटात अल्फेवाचो पूत जाकोब, आनी तादेव, देशभक्त सिमांव, आनी जेजूक घातान पराधीन केल्लो इस्कारियोत जुदास. ह्या 12 जाणांक जेजून अशे निर्देश दिवन धाडले: अन्य जातीच्या गांवांक वचात, त्यो वाटो धरिनाकात, आनी सामार्य घरांच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात. बगर इस्रायल कुळयेच्या सुकोवन गेल्ल्या बोकड्यामध्ये वचा. वेताना सर्गींचे राज्य लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वचा. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा, देंवचार धांवडया, फुंक्याक तुमकां मेळना, फुंक्याक तुमी दिया. नियाळ. 12 आपोस्तलांचीं नांवां सांगतना मोदे आनी म्हणलो शब्द वापरान 6 जोडी नांवां एका उतरान सांगलेल्यांक, कित्याक आपल्या मिसावन जेजू दोगांक सांगाता वचोन वावरड धाडटा. साध्याक जातले मोदे वचनाकात म्हणून जेजू सांगता. शिसांक शिकोवन घेवंक जेजून अशें सांगिल्ले शिवाय जातीलांक शुभ वार्ता नाका म्हूण न्हय. अशें सोम्याच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत सावकास 6 राष्ट्रांक शुभ वार्ता परगट जेजून दिल्लो संदेश कर्तगाय जावनच येता आनी पवित्र सभेचे मिसांव कितले विस्तार वेता म्हणलें स्पश्ट जावन येता.